नमस्कार, कारवार न्यूजात तुमका स्वागत करता। झंकार व्हिज्युअल मीडिया हेमी आणि एक पदाचे अल्बम सद्याक रिलीज केला। माजी MLA सतीश सैल आणि हळयाळ MLA RV देशपांडे हेमी हे अल्बम लोकार्पण केले। हाथों को तेरी आस है अ ब्युटिफुल लव स्टोरी सॉन्ग अल्बम झंकार व्हिज्युअल मीडिया हेमी यूट्यूब चॅनलाचेर रिलीज केला। सबदीप जलत नावाचे श्री रामचंद्र देवाले भजन अल्बम लोकप्रिय झाल्या फाटोफाट आता हाथों को तेरी आस है सॉंग्स अल्बम रिलीज झाले। कैगा अणुविद्युत केंद्राचे उद्योगी रवींद्र जोशी आणि तेमगेलो टीम संगीत आवडतल्याक आपली देणगी दितेत येयलात। भजन, प्रेमगीत असे स्वता रचून स्थानिक जाग्याचेर चित्रण करून आपल्या अभिमानी लोकांक दितेत आसात। इतलेच न्ही, स्थानिक कलाकाराक आपल्या अल्बमात अवकाश बी दितेत येयलात। हाथों को तेरी आस है हे प्रेमगीत अल्बम कारवार अंकोला माजी MLA सतीश सैल आणि हळयाळ MLA माजी मंत्री RV देशपांडे हेमी लोकार्पण केले। या अल्बमाक प्रिया सुधीश हेमी निर्देशन केलात। पूनम जोशी निर्मापक, विनोद सापरिया हेमी एडिटर, श्रीनाथ V मेनन असिस्टंट डायरेक्टर, रवींद्र K जोशी हेमी पद बरयलात, महिमा पाटील हेमी पद गायलात, विनोद सापरिया हेमी संगीत दिलात। कॅमेरा विनोद सापरिया, जय जोश, वोकल ट्रेनर बिन्सी विनोद, महिमा पाटील, रोहित R देवदास हेमी ह्या अल्बमाक अभिनय केलात। जोयडा तालुक्यात वन विभागान सुमार 5000 पेक्षा जास्त वनसंरक्षित प्रदेशात रूख झाडां कापून करोडांची रुपये लुकसानाक कारण जाल्ली घटना आणि सतत वनवासी लोकांचेर जातेत येयले दौर्जन्याबद्दल चौकशी 1 म्हयन्या भितर करूंक जाय म्हूण आग्रह करून वनवासी लोकांन तहसीलदार कचेरी समोर ब्रेस्ताराक धरण केलो। वनभूमी हक्क संघटनेचे अध्यक्ष रवींद्र नाईक हेमगेल्या पुढाकारात ब्रेस्ताराक जोयडा तहसीलदार कचेरी समोर वनवासी लोकांन धरण केलो आणि मुखाल्ल्या 1 म्हयन्या भितर वन विभागान 5000 पेक्षा जास्त रूख मारिल्ले बद्दल चौकशी आणि वनवासी लोकांचेर जातीत आशिल्ले दौर्जन्या बद्दल चौकशी करून क्रम घेवंक जाय म्हणून आग्रह केले। ADC कृष्णमूर्ती, AC विजयलक्ष्मी हेमी हाचे संबंध क्रम घेवचो भरवसो दिले नंतर धरण फाटी गेलो। गेल्ल्या खूब वर्साच्यान रानात घर बांधून आपले जीवन करतीत आशिल्ल्या वनवासी लोकांक वन विभागाचे अधिकारी त्रास दितेत आसात। बागायत पाड करतात, घर मोडतात, रानातली कसली बी फळां जिवनाक वापरल्यार तेमचेर दौर्जन्य करतात। पण वन विभागान हजारांची रूख मारल्यार बी तेमचेर कितेंच क्रम जायना। पण वनवासी लोक मात्र घर बांधून रानात रावल्यार व्हड अपराध अशें करून तेमचे मुखार वागतात। हाचे बद्दल क्रम घेवंक जाय अशें तेमी आग्रह केले। नरसिंवा मार्केट कारवारात आशिल्ले आध्यात्मिक, धार्मिक, पूजा सामग्रीचे आणि सांप्रदायिक शैलीत घरात तयार केल्ले शुद्ध आणि रुचिकर खाण्याचे दुकान। आमचे कडेन सगळे नमुन्याचे पूजा, होम, हवन, लग्न, मुंज, गृहप्रवेश असे सगळे शुभ कार्याक जाय आशिल्ले सामग्री मेळटात। केळी पानां, केळी झाड, केळी गडाय, आंब्या पानां तोरण, 5 जातीचे जोडगिरी फळां, बेलपत्री, तुळसी, बासिंग, लग्नाचो अलंकार केल्लो नाल, फुलाहार, अवळा माळ, पूजेचे कपडे, पूजेची आयदनां, मडकी, पूजा, होम आयदनां, शेणी, होमा काडी, नवग्रह काडी, शंख, रुद्राक्ष सगळे पूजा हवन सामग्री मेळटात।
तसेच गाईची दूध, शुद्ध तूप, मोदक, बेसन लाडू, बुंदी लाडू, करंजी, चकली, आपेमेडी लोणचे, मव, पातळ गोड, अलग अलग पापड, चटणी पावडर, होममेड मसाला पावडर, शुद्ध हळदी आणि मिरची पावडर, कडधान्य हे सगळे नरशिंव मार्केटात मेळतात. 87 वर्सांच्यान ग्राहकालो विश्वास आशिल्ले तुमगेले नरशिंव मार्केट. भारत देशात तुमकां खंय जाय आशिल्ले कडेन वस्तू घराघराक पावयता. तुमगेले गरजेचे वस्तू खातीर एक पटी भेट दिया नरशिंवा मार्केट, कॅनरा बँका सकल, रायकर मॅनर, कैकिणी रोड, कारवार. राज्योत्सव प्रशस्ती पुरस्कृत परिसरप्रेमी जनपद कलाकार महादेव वेळीप हेमी ब्रेस्ताराक निधन झाले. जोडा तालुक्याच्या नागोड ग्रामपंचायती भागाच्या कार्टोळी वासी महादेव वेळीप हेमी गेल्ल्या थोड्या दिवसाच्यान आजार आशिल्ले. ब्रेस्ताराक सकाळी तेमगेले निधन झाले. तेमकां 90 वर्स वय जाल्ले. जानपद कला आणि पर्यावरण रक्षण हेजे बदल तेमकां जनपद राज पुरस्कार आणि 2021 सालात राज्योत्सव पुरस्कार मेळिल्लो. 100पेक्षा जास्त जातीचे कंदमूळ राखून दवरिल बरोबर पर्यावरण रान रक्षण करचे कार्य केल्ले महादेव वेळीप हेमी कुणबी समाजाचे संस्कृती कला वाडोवन घेयले. तशेंच हजारांचे जनपद गाणे बरोवन गायताले. हेमगेल्या निधनाक खूब लोकांनी शोक व्यक्त केला. हिजाब घालूक अवकाश दिया म्हणून दिल्ल्या अर्जेची चौकशी केल्ले हायकोर्ट त्रिसदस्य पीठ मुखाल आदेशापर्यंत खंयचे बी धार्मीक वळख वापरचे ना म्हणून मध्यंतर आदेश केला. हिजाब वाद संबंध CJ ऋतुराज अवस्थी, न्यायमूर्ती कृष्ण S दीक्षित आणि न्यायमूर्ती खाजी जैबुन्निसा मोहद्दीन आशिल्ले त्रिसदस्य पूर्ण पिठात चौकशी जाल्ली. मध्यंतर आदेश करा म्हणून अर्जीदाराल्या वकिलान विनंती केल्ली. वाद प्रतिवाद आयकल्ले हायकोर्ट CJ आता मध्यंतर आदेश केला आणि अर्जेची चौकशी सोमाराक मुखार घायला. अर्जेची चौकशी मुखाल सोमाराक जातली, पण सद्याक मध्यंतर आदेश केला. न्यायालयाच्या मुखाल्ल्या आदेशपर्यंत शाळा कॉलेजात हिजाब, केसरी, निळी शाल घालून वचूंक जायना. समवस्त्र युनिफॉर्म मात्र घालूंक जाय आणि कॉलेज जातीतले बेगीन सुरू करूंक जाय म्हणून हायकोर्टान आदेश केला. हायकोर्टाच्या आदेशाप्रमाणे कर्नाटका सरकारान 3 दिसाच्यान बंद केल्ले शाळा कॉलेज सुरू करचे विचार केला आणि 10वी पर्यंत शाळा सुरू करचे बदल कर्नाटक सरकारान निर्णय घेयला. म्हाका शुगर आशिल्ली, हाय शुगर आशिल्ली. म्हाका खूब डॉक्टर केला, हांव टॅबलेट बी खूब घेतले, ते कमी जालें ना म्हाका. मागीर कारवार कोंकणी न्यूजांत हांव शुगर कंट्रोल दिवसात ते चंद्रगिरी नेचर केअर ते हांव पळयलां औषध, ते हांव हाडून घेतले. म्हाका 15 दिसान फुल्ल लेवल येयले. आतां हांव बरें आसा. आतां तुमी कोणी बी घेवूं शकतात. गेल्ल्या काही दिसाच्यान महाराष्ट्र केरळाच्यान येवन परवानगी नासतना शहराच्या अलग अलग जाग्याचेर बसून व्यापार करच्या फळा व्यापाराचेर नगरसभा अधिकारीन धाड घालून दंड घायिल्ली घटना ब्रेस्ताराक घडली. कारवार शहराच्या लंडन ब्रिज, बस डिपो, कारवार कोडीबाग रस्त्या बाजून असे शहराच्या अलग अलग जाग्याचेर महाराष्ट्र आणि केरळाचे थोडे व्यापारी फळाचो व्यापार करताले. ब्रेस्ताराक जाग्यार वचून धाड घायिल्ले नगरसभा अधिकारीन परवानगी नासतना व्यापार करचे बंद करूंक सांगले आणि तेमगेल तागडी, वजनाचे बट्टे, फळां वशात घेयले. हेका विरोध केल्ले व्यापार करतल्यान कमी दरात आमी फळां विकताले, तेजेन जास्त लोक आमचे कडेन फळां खरेदी करताले. कमी दर आशिल्ल्यान लोक बी खरेदी करूंक जास्त येताले आनी तांकां अनुकूलता जाताली. पण अकस्मात येवन फळां आनी इतर वस्तू व्हरचे नगरसभा अधिकारीले कार्य सारके न्ही म्हणून तेमी असमाधान व्यक्त केले. स्थानिक फळां व्यापाऱ्यान तक्रार केले नंतर हे क्रम घेयला आणि तेमी परत व्यापार करूंक बसूं जायना म्हणून व्यापार करचे वस्तू वशात घेयले. पण मागीर मनीसपणान वशात घेयल्ले वस्तू तेमकां परत केले आणि आयताराक फळाचो व्यापार करूंक आधार समेत येवन व्यापार करा म्हूण तेमकां सांगला अशें अधिकारीन सांगले.
ब्रेस्ताराक उत्तर कन्नड जिल्ह्यात 77 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळली. त्यापैकी कारवारात 8, अंकोला 3, कुमटा 4, होन्नावर 4, भटकळ 4, शिरशीत 2, सिद्धापूर 4, यल्लापूर 1, मुंडगोड 1 आणि हळयाळाक 1 पॉझिटिव्ह केस मिळली. आजपर्यंत उत्तर कन्नड जिल्ह्या भितर 70,555 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळिली. त्यापैकी 69,316 लोक ट्रीटमेंट घेऊन बरे झाले आणि 422 लोक अजूनही ट्रीटमेंट घेते आसात. आजपर्यंत उत्तर कन्नड जिल्ह्यात कोरोना पायान 870 लोकांले मरण झाला. आयच्या इतल्यात न्यूज मुखार न्यूजा खातीर पळयत रावा कारवार न्यूज कोंकणी. देव बरें करूं. कारवार न्यूजा खातीर सबस्क्राईब करा आणि डेली न्यूजा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा.